फाल्यां इवनिंग 3:30 काँग्रेस प्रेसिडेंट दाबोली एअरपोर्टाचेर लँड जातले. थंयच्यान ते वेन्यू जो आसा किंता दी वालादारीस वेर्णा थंय प्रोसीड करतले मिटींग वेन्यू आनी मागीर ती मिटींग स्टार्ट जातली आनी ते ऑर्गनायझेशनाची ज्यो सूचना दिवपाच्यो आसा कार्यकर्त्यांक पार्टीच्या, कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा येणारे 5-6 म्हयन्यांनी इलेक्शन्स जावपाचे आसा, जाल्यार ताजी तो आमकां ऑर्गनायझेशनाच्या बाबतींत सूचना दितलो. आनी वी आर लुकींग फॉरवर्ड for his guidance and his strong commitment that he has always shown to the party. Through that, we are very sure that he will inspire the cadre, party cadre and the party workers at the booth level, block level. आणि नेक्स्ट डे जी आसा 18 तारखेक तेन्ना पार्लमेंटरी अफेअर्स कमिटीची मिटींग आसतली आनी AICC प्रेसिडेंट खर्गेजी विल बी गायडिंग द PAC ऑफ गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी. त्याचबरोबर ते काही NGOंक मेळटले गोंयचे बद्दल जी कितें सजेशन्स तांची आसा, कित्याक आज गोंयांत आमी पळयता की वेगवेगळे विशय आसा आनी NGOय गोंयचे बरी काम करतात, एक्टिविस्ट आसा, NGOज आसा. सो थोडे NGOज आनी एक्टिविस्टांनी टायम मागला त्या प्रमाणे ते ऑर्गनायज केल्ले आसा. तांकां मेळून ते मार्गदर्शन करतले. Like, subscribe and get notified.